बरो बाबा एवरेज समजता तूं बरो आहा म्हणून पयली सुवातेर थँक्यू म्हाका तुवें ही ऑपॉर्च्युनिटी दिली म्हणून हो धाकटोसो व्हिडिओ करूंक आनीक हांव वेलकम म्हणूंक सोदतां तुका हे धाकटेशे व्हिडिओ तुकाय देव बरें करूं म्हणटा. सांगपाचें म्हणल्यार हांव एवरिस्टो फेर्नांदीस गांवांत कोंकोडेचो आनीक दोन उतरां सांगूंक तुवें म्हाका संद दिली म्हणून तुकाय व्हिडिओ बरें करूं. थँक्यू एवरेज म्हाका सांगतो तुका युके कितलो टायम जाला तो हांव UK आयल्यार म्हाका 6 वर्सां जाता. आनी तूं तुजे फॅमिली बारा रावता हिंगा एकलोच रावता हांव म्हजे फॅमिली सांगाताक रावता. आनी तूं युकेक कसलें काम करता हांव UK एज ए मेंटेनन्स इंजिनियर म्हणून काम करता. आनी तूं रावता खंय युके हांव UK हॉस्लो वेस्टाक रावता. असलो कशें लागता तुका असलो बरें चारूय सायडीनी पयलें जाल्यार भोंवपाक चलपाक बरें आहा गोंयकाराक आनी जायतीं गोंयकारां बी मेवता तुजे आनी ताच्या सांगाताक थोडे उलोवन म्हजो टायम पास जाता. आनी तूं अशें करून तुज्या ऑफ दिसांनी बीन कितें करता म्हज्या ऑफ दिसांनी चडसो हांव थोडेशें शॉपिंग करता कितें गरजेच्यो वस्तू जाय त्यो म्हाका घेवन येता आनीक रांदपाचें जेवपाचें खावपाचें सगळें हांव पळयता घरांत कितें लागता चलता पळय तें. तुगे हांवें चोयलें तुगेले व्हिडिओ तुवें रिसंटली तुजो युट्यूब चॅनल स्टार्ट केला तशें तशेंच तुजी थोडीच उतरां तुजें सांगतलो युट्यूब चॅनला वयल्यान तुवें कित्या लागून स्टार्ट केला तुका कितें दिसलें तें स्टार्ट करूंक सांगचें म्हणल्यार कांतारां म्हणपाक वो कसलें एक्टींग करपाक तियात्रांनी वो वन एक्ट प्लेयांनी ल्हानूचपणी सावन म्हाका चड उमेद आनी जेन्ना म्हाका ल्हानपणी इतली उमेद आसलेली आनी जायते तियात्रांनी गांवचे तियात्र जाताले तेन्ना म्हज्या टायमार तेन्ना हांव तियात्रांनी बी काम करतालो कांतार म्हणपाकूय वावुरतालो आनी तेजे वरवीं म्हाका उमेद वाडत वाडत गेली. आनी तुवें कोणाच्या तियात्रांत नाचलो तर व्हडले प्रोफेशनल तियात्रांक हांव येवंक ना पूण गांवचे जे पळय आमच्या भुरगेपणांत तियात्र जाताले गांवचे तियात्र जाताले गांवच्यो वन एक्ट प्ले जाताल्यो गांव ऑल गोवाक आमी वन एक्ट प्लेयांक वयताले थंयसर हांवें वन एक्ट प्लेयांनी काम केलां गांवच्या तियात्रांनी एक्टींग केलां गांवच्या तियात्रांनी कांतारां केल्यां आनी सो तुजी केन्ना तुजी तकलेंत येयला तूं आपूण एक तियात्र डायरेक्ट करतलो म्हणून तियात्र डायरेक्ट करूंक जायती उमेद आसा म्हाका पूण टायमाक जायतो गडबड जाता टायम एडजस्ट करूंकूच मेळना सो त्या खातीर हांवें कांतारांच घडोवंक सुरू केलें. ओके सो आतां तुवें स्टार्ट केलें कांतारां करपाक तुका कितें अशें डिफिकल्टीज कितें अशें दिसलां तुका डिफिकल्टीज म्हणल्यार कांतारां घडोवप तितलें सोंपें न्हू पूण तरी पूण हांव म्हजो टायम घेतां टायम म्हजो एडजस्ट करून कामांय करतां घरा येवन घरांतलेंय बी पळयतां आनी तितूंच टायम एडजस्ट करून कांतारांय बी घडटां पूण इतलें सोंपें ना घडोवप म्हणल्यार पूण तरी पूण म्हजी उमेद भागोवंक हांव ती फुडें हाडटां. ही तुजी दोन कांतारां पळोवन लायक लोकांकूय बरें दिसलां तुगे लिरिक्स तुगे म्युजीक सो थोडें सांगतलो तुगे अबावट युअर लिरिक्स आनी युअर म्युजीक थोडीच उतरांनी तूं म्हाका एक्सप्लेन करतलें बरें म्हजे लिरिक्स म्हणल्यार म्हजे ओन लिरिक्स ते हांव ओनूच काडटां जें कितें हांवें अनुभवलां जें कितें म्हज्या जिवितान हांवें पळयलां तेजेच वयल्यान हांव ही कांतारां काडटां बेश्टें आलतूर फालतूर कोणाचें कितें गायलें आनी कोणाचें कितें हाडलें थिंगा चेपलें आनी तें म्हणलें तशें करिना पूण जें कितें हांवें पळयलां जें कितें हांवें अनुभवलां हांवें एक्सपिरियन्स घेतलां तेंच हांव फुडें हाडूंक सोदतां लोकांच्या नदरेक घालूंक सोदतां. गमलें बरें आनी तुका कितें अशें दिसलें लायक हें व्हिडिओ करूंक लोकांक दिवपाक तुका कितें करून दिसता हाव यू लूक एट युअरसेल्फ आफ्टर दीस हांवें करूंक म्हणल्यार हें हांवें लोकांच्या फुड्यान घातलां
की फुडाराक कितें तरी बरें जावचें, तितूंत कितें तरी सुदारप येवचें अशें हांवें येवजिलां, अशें म्हजें चिंतप. सो आमी तुगेले सेकंड कांतार पयलो आहा हांव लंडन येयलां. हांव लंडन पावलों. लंडन पावलो या रायट. सो लोकांक चोयन बरे कमेंट्स येयले, like seen like lot of comments आनी तुजे व्ह्यूज बीन बरे वयर पावलाय. आय थिंक 26,000 रायट नाव. सारकें. सो तेजे वयर म्हाका कितें सांगतलो? सांगपाचें म्हणल्यार जें कितें हिंगा घडटा द रियल फॅक्ट हांवें लोकांच्या नदरेक हाडल्या, सो त्या लोकांक आवडल्या आनी ताचे उद्देशीं हे म्हजे व्ह्यूज वाडल्या. आनी तेच बरोबर म्हजो म्युजिशियन प्रणय फेर्नांदीस ताणें म्हाका बरो म्युजीक दिला आनी कशे भाशेन कांतार फुडें व्हरोंक जाय, कशें म्हणोंक जाय तें ताणें म्हाका बरो तेंको दिला. तेच खातीर हे म्हजे व्ह्यू वाडल्या आनी हांव म्हज्या म्युजिशियन बाब प्रणयाकूय बी वाखणटा. एज अ न्यू आर्टिस्ट ऑन द यूट्यूब प्लॅटफॉर्म लायक तुका कितें अशें दिसता लायक एज अ न्यू आर्टिस्ट? एज ए न्यू आर्टिस्ट म्हाका दिसता म्हजेच भाशेन दुसऱ्यांनी बी करचें, वावुरचें, टायम आपलो कसोय तरी एडजस्ट करचो, कामूय बी करचें आनी अशींच कांतारांय बी घडचीं वो कसली तुका टॅलंट आहा जाल्यार युट्यूबार फुडें हाडचें म्हणून म्हजी मागणी. आनी अशेंच तुगेली आनी मुखार व्हिडिओ येतले गावतले आमकां? जरूर जायतीं म्हजीं कांतारां युट्यूबार म्हाका हाडची खुशी आसा आनी हांव तीं जरूर हाडटलों. तुजो एश कोन्न कोण फेवरेट तियात्रीस्ट or maybe someone celebrity of Goa you look up to? म्हजो फेवरेट तियात्रीस्ट म्हणल्यार पयले सावन रोसफोनाचें म्हाका डायरेक्शन, एक्टींग, रोसफोनाचो पंगडूच म्हणल्यार म्हाका आदींच फुडें सावन बरो लागतालो. कित्याक रोसफोनाचें तियात्र हांवें पळयलां जाल्यार डायरेक्शन म्हाका तेजें टू गूड. तांच्या पंगडाचें एक्टींग म्हाकाय बरें आवडटालें. हांव समजू येता तूं रोजगाराच्या तियात्रान नाचला म्हणून केन्ना तरी? रोसफोनाच्या तियात्रांक नाचोंक ना पूण एकूच फावटी कांतार म्हणला रोसफोनाच्या तियात्रांत. ते खंयचे कांतार? सावदी अरेबियाचें कांतार हांवें म्हणलेलें. ते तुजे पयले कांतार. तें म्हजें पयलें कांतार जेन्ना रोसफोनाचो तियात्र आमच्या गांवांनी हाडलेलो. थोडी दोन लायनी म्हणटलो त्या व्हिडिओ लागून. कितें म्हणून तुमक सांगतलो येवारिस्ट म्हजें नांव, 1988 वर्सान सावदीक गेल्लो हांव. काय बरो दीस ताचोच्याक पयतो सावदीचो गांव, आनी सकाळीं उठोन ड्युटेक हांवें मारचो पडलो धांव. बरें आसा. हेजेर आमी चोयला तुगेले 13K व्ह्यूज कितें जालो आसा. आनी हेज्या मुखार आमी सांगता तुजे आनी व्हिडिओ येतले म्हणून आनी तुजे व्ह्यूअर्स आनी आमी आशेन रावतले तुजे व्हिडिओ पळोवंक. थोडे तुजे नेक्स्ट व्हिडिओतले थोडे कितें सांगतलो? म्हजो नेक्स्ट व्हिडिओ म्हणल्यार हांव तारवटी आसलो. गल्फाक सावन हांव तारवटी जालो. तारवटी सावन हांव लंडनाक गेलो. सो हांवें आतां गल्फाचें एक कांतार काडलें, लंडनाक येवन लंडनचें म्हणलें, तारवट्यांचें कितें तरी जिविता वयर कितें घडचें आनी तारवट्यांचें जिविता वयर कितें लोकांक दाखोवचें हें म्हजें मोन आसा. आनी तुगेलें स्टार्ट जाला प्रोसेस करपाचो, तुगे लिरिक्स स्टार्ट बरोवलें, बरोवपाची आसाय? कांतार हांवें ऑलरेडी घडोवन दवरलेलें आसा आनी जसो म्हाका टायम मेवता तसो हांव तें जाता तितले बेगीन युट्यूबार घालूंक सोदता. गुड. आमी एज अ लोक जे ऑडियन्स आशेन रावता ते व्हिडिओ चोवंक. आनी तुगेले कितें ओपिनियन्स तूं सांगोसो दिता त्या व्हिडिओचेर, तुगे पॉयंट ऑफ व्ह्यूज? ह्या व्हिडिओचेर ओपिनियन म्हजें म्हणल्यार म्हाका चड खुशी भोगता. लोकां मुखार कितें तरी दाखोवंक, जें कितें घडटा आनी जें कितें घडटलें आदींच हांव शिटकायतां.
आनी सजमता तुमी सगळीं म्हजी हो वाग मानून घेतली म्हणून. हिंगाच सोंपुया इंटरव्यू चड हो लांब व्हरूंक न्ही. आमी तुजे व्हिडिओ चोवंक आशेन रावतले. केन्ना तुजी डेट बीन कितें आहा येवपाची बेगीन हो व्हिडिओ केन्ना बेगीन कितलो बेगीन येतलो? हांव जाता ते भाशेन ट्राय कोत्ता कशे तरी फर्स्ट वीक ऑफ जुनाक घालूंक. ओके. सो आमी आशेन रावताय तूं समजता. बट थँक यू वेरी मच फॉर जॉयनिंग टू दीस व्हिडिओ. तुमकांय देव बरें करूं.